खरेंच मातसो काळ हो जी बेसो जिंजवार एका फिरगेजेंत एक व्हडलो रेतीर दिवंक पाद्रा पयलो. रेतीर उपरांत इंटरवलार हांगा च्या कापी पिवंक तांदूळ थोडे अशे उलोवंक लागले. पेल्या वरास एक पाद्रा पावलो तो मस्त खाणयो सांगतालो. गेल्या त्या वर्सा एक पाद्रा पावलो तो लांब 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 बायबलाचें सांगूंक लागलो. आतां ह्या वर्सा एकलो पाद्रा पावला रेतीर दिवंक कितें बोब मारता, किंकराटे घालता. ते जाल्यार ती भायर मनीस म्हणाली, वय इतले किंकराटे घालता आनी बोब मारता, म्हाका इगर्जी घेवची गरज कितें? म्हज्या फ्लॅटान रावन तें ताणून तूं म्हाका आयकायत. वय वय तूं शीद मोनाची वचून सांग त्या प्रसंगदाराक. ती गेली आनी प्रसंगदाराक मेळ्ळी. गुड आफ्टरनून फादर. गुड आफ्टरनून फादर. तुमी इतली बोबाड घालतात, इतलें तुमी किंकाराट घालतात, हांगा हांवें इगर्जी घेवची गरज कितें? म्हाका म्हज्या घरांत रावन तें ताणून तो आयकायत न्ही. हांसोन हांसोन तो तरणाटो पाद्र्याक म्हणालो, वय सायबिनी तूं घरांत हाडूनच म्हजो शर्माव आयक आनी कुंभाराचो वेळ येताना घरांत हाडून तुजी जीब भायर घाल. पावतली हांगा म्हणसर. जिबेचो जिंजवार.